कशें हाय तुमी बरी हाय न्हू आमी बी बरी हाय आयज हांव कोत्ता आंबाड्यांचे रोस ओके चयल्या जालो रेसिपी आनी आतां गणेशूय पावपा येयलो न्हू तेका लागून कोंकण्यागे अशें आंबाड्यां रोस घालया म्हळें चोये स्टार्ट कोत्ता चोये न्हू आंबाडे तेंक गोड लायन दवरलाय सोल्ले आनी बरें ओके आतां न्हू इंग्रिडियंट्स चोये एक नाल्ला सोय आनी चोये हें घाता करीपत्ता चिली आनी सांसवां होण्णाक ओके आतां तिंगान ग्रायंड करपाचें सांसवां घान सगळें मिक्सरान घातायचें हल्दी पावडर आतां फोण्ण ते करीपत्ता रेड चिली एक ग्रीन चिली बरें भाजोत तें सांसवां घातीं थोडी नो मसाला सगळो ग्रायंड केला सोय बीन तितू होणा घालपाचें समती ते बरो बॉयल येयले तेका आतां आनी तितून मागीर ते आंबाड घालपाचे सगळे गोड लायन दवरले ते 1 hour दवरल्या जाता आतां रेडी जाले ते बरें ओके तुमी ट्राय केल्यार जाली ही रेसिपी घेतलें बाय मागीर मेळटा तुमगे व्हिडिओ लायक जाता म्हूण समजता आनी अजून कोण चॅनल सबस्क्रायब केलें ना तें प्लीज सबस्क्रायब कोराय शेअर कोराय आनी तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली को शेअर केल्यार जालें आनी थोडेशें हांव बिचीर गेलोलें तो व्हिडिओ शेअर कोत्ता क्लिप तितून घालपा एड कोत्ता ओके टिल देन बाय